सालुवीस परिगणित विश्वविद्यालय कोंकणी संस्थो सादर करता विस्नार मोतियां कोंकणीतल्या विस्नार पुस्तकांची परिचय. ह्या अंक्यान तुमच्या मुखार प्रस्तुत करचो बूक जावन आसा आंजेली. बरयणार जोसा आल्वारेस. परिचय करून दिता दोतोर प्रेम मोरस. देव बरो दीस दिवंक तुमकां समेस्तांक 1950 जोकीम संतान आल्वारेस हाणें कानाडी लिपींत कोंकणींतली पयली कादंबरी आंजेल ही मोकळीक केली. आंजेल कादंबरींत कितें आसा, ही कादंबरी आमी कित्याक वाचूं जाय, हातूंत कसले पात्र आसात हाचे विशयांत आमी इल्लो नियाळ करया आतां. आंजेल कादंबरी हातूंत मुख्य पात्र जावन आसात रोजबाई, रोफी, आंजेल, नॉर्बर्ट आनी शेणै. आतां शेणै म्हणटना आमी तें आल्कोन म्हणटा. शेणै म्हळ्यार लेखपाक बरयतालो त्या काळार, आतां तें आल्कोन जालां. आतां आंजेल एक स्त्री, तिणें कोंकणी समाजांत एक स्त्री कशें आसा जाय, तिणें कशें जिये जाय म्हणल्यार एक चिंताप जोकीम संतान आल्वारेस आमच्या मुखार दवरता. आतां ही सगळी काणी नियाळ करच्या पयलें जोकीम संतान आल्वारेसान सुमार अध्याय केल्यात आनी हर एका अध्याया पयलें बायबलाची थोडी उतरां घाल्यांत. आतां हांवें थोडी वाचचें जाल्यार 3ऱ्या अध्यायांत तो म्हणटा, हांव जावन आसा जीव आनी जिवंतपण. जो कोण म्हाका पाती येता तो ससनाक जियेता. आतां 4थ्या अध्यायांत पेल्याचे स्त्रियेची आशा करिनाका, पेल्याच्या वस्तूंची आशा करिनाका. आतां अशें एक बायबलाची उतरां आनी एक आंजेल कशें जियेलां हें आमकां जोसा आल्वारेस आमकां ह्या कादंबरींत सांगता. आतां ह्या कादंबरीक हेच्या पयलें आमी एक इंग्लीश भाशेचें एक कविता ही आमी आतां इल्लो नियाळ करया हाच्या विशयांत. तें जावन आसा इनॉक आर्डीन. 1864 इनॉक आर्डीन म्हणली कविता आल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन हाणें बरयल्ली ही कविता. आनी तो ह्या कवितेंत कालें म्हणटा म्हळ्यार इनॉक तो आनी कडेन काजार जाता आनी ताका पयलें एक चेडूं जल्मता, मागीर एक चेरको जल्मता आनी तिसरो पूत जल्मता. तो तिसरो पूत सीक पडटा. तो सीक पडिल्लो पूत तो बेड्डारच आसता. आतां ताणें घडले पयशे काली इंग्लिशान म्हणचे प्रमाणे हँड टू माउथ म्हणजे कांय चड ताका उरनातले पयशे. पूण आतां भुरगें व्हड जातना खर्च चड जायचे देखून तो तारवार येता, तारवट येता आनी ताचें तारू तें बुडता. तारू बुडल्या उपरांत ताका दुसऱ्या एका जुंव्यार वचून पावयतात. तो आनी 2 जण वचून जुंव्यार वचून पावतात. ते जण आनी आसनात, मनीस आसनात. आतां त्या जाग्यार वचून ते जियेता आनी तो उरले 2 मरतात आनी तो एकलोच उरता. हांगा कांय जाता, ह्या गांवांत कांय जाता. आतां आमी ब्रिटिशांचे हे इंग्लीश लोकांचे तांची जिणेची रीत पळयल्यार ह्या भुरग्यांक वाडयचे, तांकां इस्कालाक घालीचे. इस्कालाक घालूंक तेजे कडेन पयशे नात. तेतलो एकलो फिलीप रे म्हणलो एकलो मनीस तिका कुमक करूंक येता. तो म्हणटा, ताका पयलींच वळख आहली, तो इनॉक असो इश्ट तो म्हणल्यार एका निबांत तो तिका पयशे दिता. त्या भुरग्यांक इस्कालाक घालतात. तातूंत तिसरो भुरगो तो मरण पावता सीक आसल्यान. आतां दोगां उरल्यान. आतां तांकां तो बऱ्याने पळयता आनी ती ताकाच फादर म्हणटात, बापय म्हणून आपयतात. आतां 10 वर्सां जालीं. 10 वर्सां उपरांत फिलीप हिच्या कडेन सांगता एनी कडेन, आनी कितले राखताय तूं? 10 वर्सां जालीं. तो पाटी येवचें दिसना. हांव तुजे कडेन काजार जावंक शेतां आनी मस्तो आदितावन हांव तुका मोग करना आहलो म्हणलें एकली चिंताप तिच्या मतीन घालता आनी तो तिच्या कडेन काजार जाता. आतां काणयेंत एक गुंडी येता. कालें म्हळ्यार एक नेवीचे ते एका जुंव्यार वचून पावतना, जुंवो म्हळ्यार एक आयलँड तितल्यांत, ते जुंव्यार वचून पावतना तांकां एक मनीस दिसता, फुल्ल काडांनी आहलो, विद्रूप आहलो मनीस. तो इनॉक. ते ताका बचाव करतात आनी पाटी आपल्या गांवाक येवन पावयतात. आतां हो पयसतावन तांकां पळयता. तेजी बायल आनी दुसऱ्या कडेन काजार जाल्या आनी दोगां भुरगीं हाची व्हड जाल्यात. आतां 11 वर्सां प्राय पावतना तीं व्हड जाल्यात. आतां हो पयसतावन तांकां पळयता. हाची वळख तांकां मेळना. काल्यां म्हळ्यार 11 वर्सां तो जुंव्यार आसून ते सुमार खावंक कांय नासतना तो एक विद्रूप जाला. तो एक ताजे पयलेंच तो जीव ना ताजे कडेन. पूण तो दुसरोच रावता आनी तो मरण पावता आखरेक. अशें ही काणी मोग जाता. आतां ह्या चिंतपादरींत कोंकणींत एक कादंबरी आयल्या, एक नाटक आयलां आनी एक पिंतूर आयलां. पिंतूर म्हळ्यार चलनचित्र. कादंबरी जावन आसा आंजेल कादंबरी. नाटक जावन आसा प्रेम युध्द नाटक पुंडलीक नायकान बरयल्लो आनी तें पिंतूर जावन आसा निर्मोणे गोंयांत फ्रँक फर्नांडीसान काडिल्लें तें.
आतां आमी पयल्लें आंजेल कादंबरीक या आनी आंजेल कादंबरींत जोसा आल्वारिसान इनॉक आर्डिनाचें एक चिंतपांत कशें येता, पूण तें आमी मंगळूराक हें करचें पडटा. मंगळूरांत एक स्त्री कशे कश्ट भोगता, केदला एक ताजो घोव जिवासागी मरून पडला कळीत ना. तो काळ जिवन सोंसला ना एका स्त्रियेक. केदला एक तेजो घोव जिवागी मरून पडला बीन कळीत ना. सगळी समाज ताका एकत्त तकलेन घालता तो मेला म्हणून आनी तिका दुसरें काजार करूंक पळयतात. दुसरें काजार करूंक पळयतना कोणा वाटतो काजार जावचें? कोणी प्रायस्थ वाडटो आनी पयशेवाली वाडटो. चड पयशे आहात आनी प्रायवंत कोण आहात तांचे कडेन काजार करूंक पळयतात. हेंची ताप इनॉक आर्डिनांतय आसा, आंजेलांतय आसा, प्रेम युध्दांतय इल्लें हें चिंताप आयलां आनी निर्मोणेंतय आसा. ह्या पुरा संगतींत त्या काळार त्या स्त्रियेन कशें जियेचें? 8-10 वर्सां एक घोव मेलागी जिवंत आगी कळना. घरा पुरो ताका आतां आमी प्रेम युध्द काणयेक गेल्यार प्रेम युध्दांत अविनाश म्हणलो तो एक भायर झुजाक गेल्लो तो. झुजाक चायना वट्ट झूज जाताना तो थंय सिरकोन पडटा. तो मेलागी जिवागी गुंतूना आनी घरा ताजें तें मेल्या उपरांत कालें तें हिंदुवाच्या शास्त्रीय प्रकार कालेंपरा करतात. मेल्ल्या मनशाक तें पुरा करता आवय आनी दोग भाव आनी भयण मेळोन. पूण बायल एकल्यांत अनुराधा तें घट्ट रावता म्हजो घोव जिवांत आसा, तो मरूं ना आनी तें खाली 14 दीस जियेलें ताजे वाटतो. ते 14 दीस जियेल्यारय तें घट्ट रावता आनी ताका भायर तें समा एक काजारी स्त्रिये बरीत देवळाक आनी येता. पूण ताका समाज ताका काणयोंक तयार ना. तेन्ना आमी आतां आंजेलाक या. आंजेलांत काल जाता. आंजेल आतां आंजेलाची काणी येवच्या पयलीं रोजबायची आसा. रोजबायेक मस्त कश्ट आहले. तिका रिणाचें वजें आसलें. त्या रिणाच्या वज्यांत तिणें रोफीक व्हड केलें. मागीर आंजेल विशयांत सांगतना जोकिमान अशें म्हळां की तें इतलें गुणाचें चेडूंकी ताजे वट्ट कोणूय काजार जावंक तयार आसले. तले एक गुणाच्या चेडवाक रोफी मेळटा. आतां रोफी दुसऱ्या झुजाच्या वेळार नॉर्बट ताच्या तकलेन घालता. तुवें झुजाक वच, तारवटी वच, इंडियन नेवीक वच आनी तुवेले पयशे घरा येता म्हणून. कालें म्हळ्यार त्या काळार मोल पुरो चडलें. झूज येताना तांदूळ पुरो नासलो. ब्रिटिशांचे तांदूळ पुरो व्हरताले आनी कालें हाडल्यार ते लिपोवन दवरताले. लिपोवन दवरून चड मोलाक विकताले. असले एक परिस्थिती येताना तो नॉर्बटाचें आयकता आनी तो इंडियन नेवी तारवटी येता तो. पूण हांगा ताजे गेल्या उपरांत तो जिवागी मेलागी गुंतना. हांगा ही परिस्थिती तशीच जाल्या. सबार लोक तो मेला म्हणून चिंतात आनी हाका आंजेलाक आतां काजार जावंक नॉर्बट जाता तितलें तो एक धनी तो जाग्याचे तांच्या जाग्याचे आनी धनी. त्या काळार एक आमकां कळिता 1950 इस्वेंत एक चिंतपांत त्या काळार जागे पुरो थोड्यां कडेन माताले आनी गेणीक काम करनाहली. तशें आंजेलाक गेणीक काम केल्यारय शेतां भाटां पुरो पणगेल पडटात. कित्याक म्हळ्यार तिका तें जायना. रोफी ना थंय. तिका तें सांबाळूंक जायना आनी सगळें पणगेल पडटा. ती दुसऱ्यांच्या शेतांत वचून काम करता. दुसऱ्याच्या शेतांत वचून काम करून आतां रोजबाई मांद्रेर पडल्या. आतां तिणें मांद्रेर पडल्यार रोजबायकी पळयचें. ताचे वयल्यान हांगा नॉर्बटाची किरकिरी. तेणी गेण दिवना म्हणून. देखून गेण दिवना म्हणून ताचे कडेन काजार जायचें म्हणून शेणाय तावन एक चिंताप तिच्या मतीन घालतना ती तिची सोरपळी काडून उडयता. धर म्हणजे गेण ही सोरपळी काडया तूं म्हणून. असले एका परिस्थितीर आंजेल जियेता. अशेंच आतां निर्मोणे पिंतुरांत पळयल्यार निर्मोणे पिंतुरांत एक संगीत मेस्त्री आनी क्लॉडिया. हांगा क्लॉडिया त्या संगीत मेस्त्रीक अशेंत तोय तारवटी वचोन पाटी येना. तोय थंय शिरकाता. 10-12 वर्सां तो भायर आसता. क्लॉडिया दुसऱ्या कडेन काजार जाता. दुसऱ्या कडेन काजार जाता आनी इनॉक आर्डिनाच्या काणये बरीत ती आखेर जाता. पूण आंजेल कालें करता, ह्या अनुराधा कालें करता, तीं तांचें हट सोडनात. ते आखेर म्हणसर ते हट धरून बसतात. आतां प्रेम युध्दांत ती काणी दुसऱ्या तरेन आखेर जाता. थंय अविनाशाची वेस घालून ताजोच रुपण्याचो आनी एकलो अमरनाथ म्हूण येता जाल्यारय अनुराधा आनी अविनाश खाली 14 दीस आसल्यारय अनुराधा कोण तो दुसऱ्या वेस घालून आयला तो ताजो घोव न्हय म्हणून ताका कळटा. ल्हान तावन व्हड जाल्ल्या भावाक आनी भयणीक आनी आवयक ही विशय कळना. ती चिंतात आयिल्लो अविनाशच म्हणून. पूण एक 14 दिसां तावन रावल्ल्या बायलेक कळटा तो न्हय तो अविनाश न्हय तो अमरनाथ म्हणून. आतां आमी एक सकड इनॉक आर्डीन जावं दी, आंजेल काणी जावं दी, या प्रेम युध्द जावं दी, या निर्मोणे पिंतूर जावं दी, हे पुराचें एक तुलनात्मक अध्ययन केल्यार आंजेल काणयेंत जोकीम संतान आल्वारिसान एक कोंकणी स्त्री कशें जियेचें म्हणून सांगलां. ही विशय लावी गंजिमाटा तिणें आपल्या संशोधनांत तिणें कळयलां. काल्यां म्हळ्यार एका स्त्रियेन कोंकणी स्त्रियेन कशें जियेचें म्हणलें एक चिंताप जोकीम संतान आल्वारिसान आमचे मदें घालां. थोड्यांनी
तांच्या उतरांनी सांगलें काल्यां म्हळ्यार हें काल्याक एका दादल्या मनशाक स्त्रियेच्या निश्कळपणांत इतल्या पुरो काल्याक आमी तिणें कशें जियेचें म्हूण आमी काल्यां सांगचें म्हणलें चिंताप आसा. थोड्यांनी तांच्या बरोवपांत घालां. कितेंय जावं दी ही एक कोंकणींतली पयली कादंबरी आंजेल आनी ह्या कादंबरीचें मट्ट इतलें आसलें की उपरांत आयिल्ले बरयणार जावन आसत ए.टी. लोबो जावं दी या विजय सल्डाना जावं दी कोणीय जावं दी तांणी त्याच मट्टाचे कादंबरी बरयल्या. आनी आमकां कळीत आसा कन्नडा लिपींत इतले कादंबरी आयिल्ले की एक काळ असो आहलो नागरी लिपी आनी रोमी लिपीच्यो कादंबरी उट्टू गेल्यार ती कन्नड लिपींत आयल्या तितली कादंबरी आमकां चड आसली तितल्यो कादंबरी तांणी बरोवनात. हो एक भांगराचो काळी आमच्या कोंकणी संवसारांत आसुल्लो. अशें जोसा आल्वारेस ह्या जोकीम सांतान आल्वारेसान बरयल्लो आंजेल कादंबरी कोंकणी संस्थान मेळटात. हाच्यो प्रती ह्यो तुमी पुरा घेयचे घरांत एक पुस्तक म्हूण हो दवरीत कित्याक म्हळ्यार कन्नडा लिपींत एक मोखलीक जाल्लो पयली कादंबरी जावन आसा. देव बरें करूं. हर एका म्हयन्याच्या पहिल्या आणि तिसऱ्या सोनवारा संजेच्या 5 वरार एका पुस्तका विशीं हे उलोवप प्रसार जातले. उलोवप्यांनी परिचय करून दिल्लो बूक वाचूंक वा तुमी वाचलेल्या बुका विशीं तुमची अभिप्राय विचारूंक कोंकणी संस्थेचो संपर्क करा. येया कोंकणी साहित्यांतले विस्नार मोतयां आरावया आणि ताच्या गिरेस्तकायेचो अणभव जोडया.